आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां भागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो भारत आनी ब्रिटन हांणी इतिहासीक मुक्त वेपार कबलातीचेर सयो केल्यो। उद्देगीक मळार ह्या एफटीएक येवकार दिला आनी हे द्विपक्षीय अर्थीक संबंदांतले परिवर्तनकारी पावल अशें म्हळां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 2 दिसांच्या भोंवडेर मालदीवसांत पावतात। देशांतल्या सहकारी संस्थांक घटमूट करपा खातीर सहकार मंत्री अमित शाह हांणी राष्ट्रीय धोरण 2025 अनावरण केलें। भारतीय हवामान खात्यान आज ओडिशा, अस्तंत बंगाल, छत्तीसगड आनी महाराष्ट्राच्या कांय वाठारांनी दाट उटंगराचो रेड अलर्ट जारी केला। फिडे महिला बुद्धिबळ विश्वचषकाच्या फायनलीन 2 भारतीय खेळगडी कोनेरू हम्पी आनी दिव्या देशमुख हांचे मदीं खेळ जातलो। सर्तीचे वस्तादपण भारताक निश्चित। आतां पुराय खबरो भारत आनी ब्रिटन हांणी काल चेकर्सान मुक्त वेपार करार एफटीएचेर सयो केल्यो। हाका लागून वेपार आनी संरक्षण सयत वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी भारत आनी ब्रिटन हांच्या सामायिक समृद्धीचो मार्ग मोकळो जाला। भारत आनी ब्रिटन हांच्या द्विपक्षीय संबंदांतलो आज इतिहासीक दीस अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी एफटीएचेर सयो केल्या उपरांत आपल्या निवेदनांत म्हळां। कितल्याशाच वर्साच्या कश्टा उपरांत दोन्ही देशां मदीं एक व्यापक अर्थीक आनी वेपार करार जाला, ह्या खातीर तांणी खोस उक्तायली। ही कबलात भारत आनी ब्रिटनाच्या सामायिक समृद्धीचो मार्ग मोकळो करता अशें तांणी नमूद केलें। भारतीय कापड, पायतणां, रत्नां आनी दागिने, समुद्री खाद्यपदार्थ आनी अभियांत्रिकी वस्तूंक ब्रिटनांत वेपाराची बरी संद मेळटली अशें तांणी सांगलें। प्रक्रिया केल्ल्या अन्न उद्देगाक ब्रिटनाच्या बाजारांत नवी संद मेळटली अशें मोदी हांणी सांगलें। ही कबलात भारताचे तरणाटे, शेतकार, नुस्तेकार आनी एमएसएमई क्षेत्रांक खासा फायदेशीर थारतली अशें तांणी म्हळें। तेच प्रमाण ब्रिटनचे प्रधानमंत्री कियर स्टार्मर हांणी आपल्या निवेदनांत म्हळां, एफटीए हो युरोपीय संघांतल्यान भायर सरल्या उपरांत ब्रिटनान केल्लो सगळ्यांत व्हडलो आनी अर्थीक नदरेन म्हत्वाचो वेपारी करार। हाका लागून ब्रिटन आंतरराष्ट्रीय वेवसायाक उक्तें आसा असो संदेश मेळटा अशें तांणी म्हळें। ह्या कराराक लागून दोन्ही देशांक अफाट फायदो जातलो अशें स्टार्मर हांणी सांगलें। Look, and we both know this is the biggest and most economically significant trade deal that the UK has made since leaving the EU. And I think I can say that it's one of the most comprehensive deals that India has ever done. So thank you, Prime Minister, for your leadership and for your pragmatism. And I'd like to thank everybody who's worked so hard to get this deal over the line. काल सांजवेळा लंडनात प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना परराष्ट्र सचिव विक्रम मिस्री हांणी सांगलें, प्रधानमंत्र्यांच्या भेटीचें खाशेलें आकर्शण म्हळ्यार इतिहासीक भारत यूके व्यापक अर्थीक आनी वेपार कराराचेर स्वाक्षरी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल इंग्लंडांतल्या सँडीग्रम इस्टेटीन किंग चार्ल्स तृतीय हांची भेट घेतली। तांणी भारत ब्रिटन संबंदांतल्या द्विपक्षीय मुद्द्यांचेर आनी प्रगतीचेर भासाभास केली। तशेंच मोदी आनी किंग चार्ल्स हांणी आयुर्वेद, योग आनी मिशन लायफ हांचो प्रसार करपाक सहकार्याच्या मार्गांचेर चर्चा केली। भारत ब्रिटन मुक्त वेपार कबलात ही एक इतिहासीक कबलात आसून वेपार, गुंतवणूक आनी रोजगाराक चालना दितली अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलां। ह्या अभूतपूर्व कराराक लागून शेतकार, ल्हान वेपारी, एमएसएमई क्षेत्र, स्टार्टअप आनी हेर सेवा क्षेत्रांक फायदो जातलो अशें लंडनांत प्रसार भारतीच्या प्रतिनिधी कडेन उलयतना तांणी सांगलें। भारतीय उद्योग महासंघ सीआयआयन भारत यूके मुक्त वेपार करार एफटीएक येवकार दिला आनी हे द्विपक्षीय अर्थीक संबंदांतले परिवर्तनकारी पावल अशें म्हळां। वेपार, नवनिर्माण, गुंतवणुकेक चालना दिवप हो एफटीएचो हेत आसा। सुनील भारती मित्तल हांच्या फुडारपणा खाला सीआयआयच्या शिष्टमंडळान ब्रिटीश फुडाऱ्यां कडेन तंत्रगिन्यान, नितळ उर्जा आनी भलायकी सेवा मळावेल्या संदी विशीं भासाभास केली। भारत आनी ब्रिटन हांचे मदल्या मुक्त वेपार कराराक लागून महाराष्ट्रा खातीर साबार संदी उक्त्यो जातल्यो अशें महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी सांगलां। तशेंच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी ब्रिटनचे प्रधानमंत्री कियर स्टार्मर हांकां तांणी परबी दिल्या। ह्या कबलातीक लागून भारतीय शेतकारांक, वेगवेगळ्या प्रकारच्या कारागिरांक तशेंच सेवा क्षेत्राक फायदो जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी नमूद केलें। एफटीए राज्यांतले आंबो, द्राक्ष, पणस, कड्डणां आनी सेंद्रीय उत्पादक आनी निर्यातदारांक सशक्त करतले अशें तांणी म्हळें। चामडे आनी पायतणां क्षेत्रा खातीरच्या शून्य निर्यात शुल्क धोरणाक लागून कोल्हापूर पायतणां उद्देगाक व्हड उर्बा मेळटली अशें तांणी मुखार म्हळें। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात। ऐकात
सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 2 दिसांच्या भोंवडेर मालदीवसांत पावतात. आमच्या शेजारी पयलीं धोरणांत आनी सागर दृश्टिकोनांत मालदीवसाक म्हत्वाची सुवात आसा. फाटल्या कांय वर्सांत दोनूय देशां मदलो द्विपक्षीय वेपार $50 कोटी परस चड जाला. भारत वखदां, रडार उपकरणां, फातर, सिमीट आनी तांदूळ, मसालो, फळां, भाजीपालो आनी कुकडां पोसपाची उत्पादनां अशीं जायतीं अभियांत्रिकी आनी उद्देगीक उत्पादनां मालदीवसांत निर्यात करतात. आकाशवाणीक दिल्ल्या खाशेल्या मुलाखतींत मालदीवसांतले भारतीय उच्चायुक्त बालासुब्रमण्यम हांणी सांगलें, मुक्त वेपार करारा खातीर दोनूय देशांनी संदर्भ अटींचेर स्वाक्षरी केल्या. सहकार मंत्री अमित शाह हांणी काल नवी दिल्लींत राष्ट्रीय सहकारी धोरण 2025 जाहीर केलें. ह्या वेळार उलयतना शाह हांणी सांगलें, विकसीत भारत 2047 ध्येय साध्य करपाक धोरणाची म्हत्वाची भुमिका आसतली. देशाचें पयलें राष्ट्रीय सहकार धोरण 2002 वर्सा अटल बिहारी वाजपेयी प्रधानमंत्री आसतना जारी जाल्लें अशें तांणी म्हळें. सरकारान 2027 मेरेन देशाची अर्थवेवस्था संवसारांतली तिसरी व्हडली अर्थवेवस्था करपाची मोख दवरल्या अशें शाह हांणी सांगलें. मंत्रालयान 50 कोटी सक्रिय वांगडी करपाचें लक्ष थारायलां आनी समित्यांची संख्या 30% वाडयतले अशें सहकार मंत्र्यांनी मुखार सांगलें. राष्ट्रीय सहकार धोरण 2025 चालीक लावपा खातीर मंत्रालय पुरायपणान तयार आसा अशें तांणी म्हळें. सहकार संस्थांक समावेशक करप, वेवसायीक रित्या तांचें वेवस्थापन करप, फुडारा खातीर तांकां तयार करप आनी खास करून गांवगिऱ्या भारतांत व्हड प्रमाणान रोजगार आनी उदरनिर्वाहाच्यो संदी निर्माण करपाक सक्षम आसप हे राष्ट्रीय सहकार धोरणाचो हेत आसा. आदले मंत्री सुरेश प्रभू हांच्या फुडारपणा खाला 48 वांगड्यांच्या राष्ट्रीय पावंड्या वेल्या समितीन नवें राष्ट्रीय सहकार धोरण तयार केलां. देशांतल्या सगळ्या राज्यांनी आनी केंद्रशासीत प्रदेशांनी 5G सेवा सुरू केल्या अशें संचालन राज्यमंत्री पेम्मासानी चंद्रशेखर हांणी सांगलां. सध्या देशांतल्या 99.8% जिल्ल्यांनी ही उपलब्ध आसा. राज्यसभेत तांणी सांगलें, देशांतल्या दूरसंचार सेवा पुरवणदारांनी 4,86,000 5G बेस ट्रान्सिव्हर स्टेशनां स्थापन केल्यांत. देशभरांतल्या उच्च शिक्षण संस्थांनी 100 5G यूज केस लॅब स्थापन केल्यात अशें चंद्रशेखर हांणी सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान आज ओडिसा, अस्तंत बंगाल, छत्तीसगड, महाराष्ट्राच्या कांय वाठारांनी दाट उटंगराचो रेड अलर्ट जारी केला. मध्य प्रदेश, विदर्भ, छत्तीसगड, ओडिसा आनी झारखंडान ह्या म्हयन्याच्या 28 तारखेमेरेन उटंगार ते सामको उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास IMDन उक्तायला. तशेंच ह्या म्हयन्याच्या अखेर मेरेन हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, उदेंत, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, कोकण आनी गोंयांतूय हीच परिस्थिती आसतली. हवामान खात्यान आज मुंबईन दाट उटंगराचो ऑरेंज अलर्ट जारी केला. दुसरे वटेन रायगड आनी रत्नागिरी जिल्ल्या खातीर घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास आशिल्ल्यान रेड अलर्ट जारी केला. बिरेस्तारा बातमीन फिडे महिला बुद्धिबळ विश्वचषकाच्या सेमीफायनलींत जैत मेळयल्या उपरांत फायनलींत 2 भारतीय खेळगडी एकामेकांआड खेळटलीं. बायलांचे संवसारीक बुद्धिबळ सर्तीचें वस्तादपण भारताक निश्चित जालां. दिव्या देशमुखान चीनाचे ग्रँडमास्टर तान झोंगी हाका हारयलें जाल्यार कोनेरू हंपीन सेमीफायनल मॅचीन आनीक एक चीनी ग्रँडमास्टर ले टिंगजी हाका हारयलें. हाचे आदीं हंपीन विश्वचषकांत उपांत्य फेरयेन पावपी पयली भारतीय बायल मनीस जावन इतिहास घडयलो. क्रिकेटान काल मँचेस्टरांतल्या ओल्ड ट्रॅफर्ड एंडरसन तेंडुलकर ट्रॉफी सर्तीन भारतान पयल्या डावान काडिल्ल्या 358 धांवड्यांक जाप दितना इंग्लंडान दुसऱ्या सत्रांत आपल्या पयल्या डावाक सुरवात केली आनी चवथी टेस्टीचो दुसऱ्या दिसाचो खेळ सोंपो मेरेन फक्त 133 धांवड्यांनी फाटीं उरलो. इंग्लंडान दुसऱ्या दिसाचो खेळ सोंपो मेरेन 2 बाद 225 धांवड्यो केल्यात. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. भारत आनी ब्रिटन हांणी इतिहासीक मुक्त वेपार कबलातीचेर सयो केल्यो. उद्योगीक मळार ह्या FTAक येवकार दिला आनी हे द्विपक्षीय अर्थीक संबंदांतले परिवर्तनकारी पावल अशें म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज 2 दिसांच्या भोंवडेर मालदीवसांत पावतात. फिडे महिला बुद्धिबळ विश्वचषकाच्या फायनलींत 2 भारतीय खेळगडी कोनेरू हंपी आनी दिव्या देशमुख हांचे मदीं खेळ जातलो. सर्तीचें वस्तादपण भारताक निश्चित. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो. आज सांजवेळा 6:30.